जेजू क्रिस्तांतय भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, कशीं आसात तुमी? देवाचें उतर आयतारा दनपरांतून आयकून उंच आसा, टेन्शनार आसात गी, खंतीत आसात गी, बेजारांत आसात गी, कशीं आसा आमी? काळजाच्या उल्हासान उमाळ्यान संतोशान आमी आसा वय मू. प्रेज द लॉर्ड. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया जिबेचें नियंत्रण. कोणाची जीब नियंत्रण जायची? म्हजी. गांधीजी वेताना संवसारांत आमकां 3 मांकोड सोडून गेला वय मू. 3 मांकोड वय मू. बुरा मत बोलो, बुरा मत देखो, बुरा मत सुनो. 3 मांकाड सोडून गेला. पूण जेजू क्रिस्त तुका आनी म्हाका सोडून वेतना एकच मांकाड सोडून गेला, बुरा मत सोचो म्हणून. काळजांत वय मू. बुरा नहीं सोचोगे तो बुरा नहीं देखोगे, बुरा नहीं सुनोगे, बुरा नहीं बोलोगे. मनीस जल्माता न्ही गे, जल्मातना उलोवंक शिकता गी. जल्मालो उलोवंक शिकता गी. तो केदाळा उलोवंक शिकता? 1 या 2 3 न्ही गे वर्सां भितर उलोवंक शिकता वय मू. पूण 100 वर्सां जियेल्यार कशें उलयचें, कितें उलयचें, केदाळा उलयचें म्हण शिकता गी. बारीक कश्ट न्ही गे. मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया, देवान जीब दिला पूण देव नियंत्रण करिना. नियंत्रण कोणें करूंक? मिन्स ती खरीची. कित्याक म्हळ्यार आतां ही शिकोवन तुमी आयकतात पळय, हांव आयकतां, सांगात हांवें आयकतां. आमी ह्या रेतेर उपरांत ही जीब नियंत्रण केल्यार कितलीं आशिर्वादां, बेसांवां आनी देवाचे भासावणी आसात पळय, दिसान दीस आमचेर पडटल्यो. दिसान दीस आमचेर त्यो येतल्यो. कित्याक थोडीं देवाची आशिर्वादां, भासावणी आमच्या उलोवण्या वरवींच पयस जातात. आमच्या उलोवण्या वरवींच पयस जातात. हाज्या पयलें तुमी आयकलां जावंक पुरो. सकाळीं उठून एकलो मिरसांग विकूंक गेलो खंय आनी एकलो मोव शेहद म्हणटात न्ही, मिरसांग विकूंक गेल्लो पळय, ताजें उलोवणें भारी बरें आसलें खंय. सांजे भितर ताजी पुरा मिरसांग विकून गेली. मिरसांग विकून तो फाटीं येयलो. कोण मोव विकूंक गेल्लो पळय, ताजें उलोवणें सारकें ना. सांजेर पुरा मोव घेवन तो फाटीं आयलो खंय. देखून हिंदींत बरें म्हणटात, मीठा मीठा बोलने वाले का मिर्ची तक बिक गया, कड़वा बोलने वाले का शहद तक नहीं बिका, वो वापस लेके आया म्हणून. देखून मोगाळ भाव बहिणीनो, मिठाई तो हमेशा मिठाई होती है, हमारा व्यवहार और हमारा बोली मीठा होना चाहिए. मिठाई गोडच आसता वय मू. आमचो व्यवहार आनी आमचें उलोवणें गोड जायची. मीठा खाने से शुगर आता है, लेकिन मीठा बोलने से कभी शुगर मीठा खाने के लिए मना है, लेकिन मीठा बोलने के लिए मना नहीं है. डॉक्टर शुगर पेशंट डॉक्टर लगे गेला, डॉक्टर कितें म्हणटा? मीठा मत खाओ म्हणटा, मीठा मत बोलो म्हण सांगता गी ना. मीठा खाने से शुगर आती है, लेकिन मीठा बोलने से शुगर नहीं आती है म्हणटात. आनी मोगाळ भावा भयण्यानो, पळया, उलोवण्या विशयांत 4 प्रकाराचे उलोवणें आसा. कितल्या प्रकाराचे? वाणी में 4 प्रकार की वाणी होती है. सामान्य वाणी, प्रभावी वाणी, सिद्ध वाणी, भगवत वाणी म्हणून. कितल्या वाणी? सामान्य वाणी, प्रभावी वाणी, सिद्ध वाणी, भगवत वाणी. आतां सामान्य वाणी म्हळ्यार तुमी जाणात, आतां 4 वरां च्या पिवंक सोडतात वय मू. बेसमेंटांत आमी सगळीं सांगाता म्हणून उलयता पळया, ती कितें वाणी? सामान्य वाणी, सामान्य उलोवणें. प्रभावी उलोवणें म्हळ्यार खंयचें? आतां हांव हांगासर उलोवन आसा, आमचे देवाचे सेवक उलयतात वय मू. उलयतना आमी कितें करता? आमच्या उलोवण्यांत देवाचे उलोवणें आमी कितें करता? भरशिता आनी सांगता, हें उतर पाळल्यार तूं जियेतलें, हें उतर पाळी नाल्यार तुजो नाश जातलो म्हणटा. हें प्रभावी उलोवणें. हें उलोवणें उलयतना तुमचेर प्रभाव पडटा की पडना? इल्ली भिरांत उरता, मन बदलता, जिणी बदलता, हाका म्हणटात प्रभावी उलोवणें, जें हांव आतां उलयतें आसा. आनी एक आसा सिद्ध वाणी. आतां ही सिद्ध वाणी म्हणल्यार तुमी जाणात, बायबलांत प्रवादी आसले वय मू, कितें सांगलें तें जाता की जायना. सिद्ध वाणी म्हणटात. मयजेर म्हळ्यार तांबडो दर्यो 2 अर्दां जावं दी, जालो की जावना. एलिया प्रवाद्यान म्हणलें मोड रावोन दी, म्हळ्यार रावलें की रावना. जोशुआन म्हळें सुर्याक आनी चंद्रमाक राव म्हळ्यार 2 दीस रावलो की रावना. हाका म्हणटात सिद्ध वाणी म्हणून. आनी एक आसा भगवत वाणी, म्हळ्यार देवाचें उलोवणें. आतां हे 4 संगती विशयांत आमी आयकुचें मुखार.
देखून हांवें पयलें सांगलें मागीर हांव सांगतना उगडास करतलो. भगवतवाणी म्हळ्यार देवाचें उलोवणें. जेजू उलयलो वय मू उलयला की उलोवना बायबलांत. देव उलयला की उलोवना, हें देवाचें उलोवणें. आतां आमी चिंतूंक जाय आनी हाज्या मुखार हांव खंयच्यान आसा, सामान्य वाणी गी, प्रभावी वाणी गी, सिद्ध वाणी गी, या भगवत वाणी गी, आमी चिंतूंक आसा मुखार. पळया मनशाच्या उतरांत सकत आसा गी ना म्हाका सांगा. आसा गी ना? आं पैसे में शक्ति है नहीं गे, सत्ता में शक्ति है, कलम में शक्ति है, ऐसा ही इंसान के वाणी में भी शक्ति है. पैशान सकत आसा गी ना? कितेंय करूंक शकता वय मू. सत्ता म्हळ्यार समजाता मग गव्हर्मेंट आयिल्ल्या रुल्स रिवाजी पुरा बदलिता की बदलिना? सकत आसा गी ना? पेन्नात सकत आसा गी ना? सुप्रीम कोर्टाच्या जड्जांनी हे पटी पाशी म्हण बरयला, कोणेंय तें काडूंक साध्य आसा गी ना? तशेंच उलोवण्यात ती सकत आसा मोगाळ भावा भयण्यान. तुज्या आनी म्हज्या उलोवण्यात कितें आसा? सकत आसा. बोलो दिल खोल के बोलो, दिल से बोलो, मुंह से कभी नहीं बोलो म्हणटात हिंदींत. उलयचे खंय तावन आमी काळजांत तावन. दिल खोलो फिर बोलो, मुंह से नहीं बोलो. पात्र्याबानाच्या पयलीं एक पटी सांगलां, थोडी उलोवन मागीर चिंतात, थोडी चिंतून उलयतात म्हणून. तुमी खंयच्या ग्रुपांतली? हाज्या मुखार आसा म्हळ्यार आमी चिंतून उलयल्यार हर एक उतर आमकां आशिर्वाद हाडटा. उलयल्ल्या उपरांत ओ सांगोंक नजो आसलें, चूक जाली सायबा सॉरी, माफ कर म्हाका, टेन्शनार आयलो, बीपीर आयलो, उलयलो न्हय. आतां आनी दोन संगती आसात, बंदूक की गोली और इंसान की बोली. ये दोनों में कौन सा बड़ा है? बंदूक की गोली, इंसान की बोली. दोन आंत खंयचें व्हड? इंसान की. पळय बंदूक की गोली कितले किलोमिटर वसात एक गोळी? बंदुकाची गोली 3-4 किलोमिटर पयस वसात गी. दर्या. इंसान की बोली. अमेरिकांत पयर गेल्ल्या हप्त्यांत ट्रंपान कितें म्हणलें, हांव एपल कंपनी इंडियांतून काडटा म्हणलें. सगळो इंडिया एक पटी हल्लो. तो उलयल्लो खंय? अमेरिकांत पुरा बेंगळूर हल्लें, बॉम्बे हल्लें, कलकत्ता हल्लें, मेड्रास हल्लें. एकच एक उतार ताणें सांगलें, सॉफ्टवेअर कंपनी एपलाच्या इंडियांतून उठयतलो म्हणलें. पुरा इंडिया हल्लो. उतराची सकत पळया. हांगातान गुळी मारल्यार अमेरिका येता गी. ट्रंपान गुळी मारल्यार हांगा येता गी. ताज्या उतराची सकत पळया. आज ताका ती सकत आसा जाल्यार तुका आनी म्हाका आसा गी ना? तुका आनी म्हाका आमच्या उतरांत ती सकत आसा मोगाळ बाबा भयणान. देखून जिबेचें नियंत्रण करूंक तुका आनी म्हाका येता जाल्यार आमी पृथ्वीचें नियंत्रण करूंक शकता, देवाच्या रस्त्याचें नियंत्रण करूंक शकता, देवाचो लोक आसा पळय परजा तांचें आमी नियंत्रण करूंक शकता. जर तुज्या उतरांत नियंत्रण आसा जाल्यार, जिबेचें नियंत्रण आमकां आसा जाल्यार आमी बाकी पुराचें नियंत्रण करूंक शकता. सांगतात न्ही गी हिंदींत बरीं बरीं उतरां आसात ह्या विशयांत. बरीं बरीं उतरां हिंदींत आसात. इंसान को ऊंचा उठने के लिए कोई बड़ी बड़ी डिग्रियों का नहीं, अपना ऊंचा ऊंचा शब्दों की जरूरत है म्हणून. आमचें उलोवणें बरें आसल्यार आपणें उंचलें उलोवणें म्हणटात पळया, बरें उलोवणें आसल्यार आमकां वयर उठोवंक कोणेंय प्रयत्न करची गरज ना. आमच्या उलोवण्या वरवींच आमी वयर येता म्हणून. देखून मोगाळ भावा भयण्यानो, ह्या उलोवण्या विशयांत आज आमी इल्लेशें आयकोवया, ध्यान करया. कशें उलोवणें आमचें आमकां आशिर्वाद घेवन येता आनी उलोवण्या वरवींच आमचेर कितले आशिर्वाद पडटा. कशें देवाचे आशिर्वाद आमचेर देवून येता आयकोवया गी. आमी आयकोवया. एका प्रवाद्या विशयांत एक स्त्री उलयता पळया. रायाचें पयल्या पदरा वचपार 17 वळ 20 आनी 4 आयकोवया. 1 Kings chapter 17 verse 24. एलिया प्रवाद्या विशयांत, एका प्रवाद्या विशयांत एक स्त्री कितें उलयता पळया. स्त्रियेन एलियाक जाप दिली, आतां जाल्यार तूं देवाचो मनीस आनी तुज्या तोंडांतावन सर्वेस्पराचे उतार भायर येता म्हूण हांव खरेंच जाणा. पळय आनी एलिया प्रवादी एक स्त्री कशी वळखता, कशी वळखता. तो प्रवादी म्हूण सांगल्या वरवीं तो वळखना. बगार ह्या प्रवादाच्या तोंडांतल्यान कोणाची उतरां येते आसात? देवाची उतरां तो उलयता. देवाची उतरां उलयता. भगवत वाणी म्हळें पळय हांवें, ती देवाची वाणी, देवाची भास तो उलयता. त्या स्त्रियेन पक्का वळख धरली, वो देवाचो मनीस, वो देवाचो प्रवादी म्हणून. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरां तो उलयतना कितें उलयतलो पळय तें सिद्ध जातलें. तातूंत 16वी वळ ऐका. तातूंत 16वी वळ वास. सर्वेस्परान एलिया उदेशी सांगले प्रमाणे पिठाची मडकी खाली जाली ना आनी
तेलाची बरणी सुकली ना. पळया तो देवाची उतरां उलयतलो, देवा विशयांत उलयतलो देखून कितें तो उलयतलो पळय तें जातलें. तेणें शुन्यामाच्या स्त्रियेक कितें सांगलें, तुजें तेल काबार जावचें ना, तुजी पिठाची मडकी काबार जावची ना. आनी कशें ताणें सांगलें पळया, तशेंच जालें की जावना, तशेंच जालें. तूं देवाक धर्न उलयतना, देवाची उतरां उलयतना आनी तीं उतरां आयकून तुवें भरवसतना, त्या जिणयेंत तुवें पाळतना उलयल्लें आयकल्लें दोनीय जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. जाता की जायना, दोनीय जाता. पळया जेजू क्रिस्त मेलो, तिसऱ्या दिसा तो जिवंत उठलो वय मू. जिवंत उठल्या उपरांत जेजू एम्मावसाच्या वाटेर वेता वय मू. वाटेर वयच्या पयलें कितें घडीत जाता आमी पळोवया. लुकास एवांजेला वसवर 20 आनी 4 13 वास. लूक चॅप्टर 24 13 मुखार वास. आणि त्याच दिसा तांचे मदले 2 जण जेरुसलेमातावन 7 मैलां पयस असलेल्या एमाउन्स नावाचे हडलेक पैणकन वेताले. एम्मावसाच्या वाटेर 2 शिस्त ते पैणकर वेताले. घडलेल्या सर्व संगती विशांत ते एकामेका उलयत आसले. कितें घडलेल्या संगती विशांत जेजू क्रिस्ताक कुर्सार मारले वय मू. तो नजरेंतांत जल्माल्लो जेजू क्रिस्त तो भोव बरो मनीस, देवाचो मनीस. बेश्ट्यांच्या पारिजेवांनी ताका कितें केलें, कुर्सार मारलें. ताका कोडद्याचे मार मारले, ताका कश्ट दिले, ताका किळे तोपले. म्हळ्यार ताज्या मरणांत कितें परां जालें पळया. तिसरे दिसवरेक ते उलयते आसात. कोणा विशयांत उलयते आसात, जेजू विशयांत ते उलयते आसात. जेजू विशयांत ते परस्पर उलोवणें करते आसात. जेजू विशयांत उलयतना कितें जाता पळया मुखार. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करून वेता आसतना जेजू खुद लागीं सरलो आनी तांचे बराबर सोलोवंक लागलो. ते कोणा विशयांत उलयतले, कोण थंय हजर जालो. तूं जेजू विशयांत उलयतना जेजू तुजे थंय हजर जाता. तूं खंयसरी राव, हांगाच न्ही, तुज्या घरा, वाटेर, पैणार, फ्लायटार, ट्रेनीर, तूं खंयसरी राव. तुजें उलोवणें जर जेजू विशयांत आसा, जेजू थंयसर आत्म्या रुपार हजर जाता की जायना पळया. तुमी आतां चिंतून पळया, तुमी कोणा विशयांत उलयतात तो थंयसर हजर आसता. हाज्या पयलीं पाद्र्याबान सांगलां तूं एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, 6 जाण आसतना. आनी जेजून जायते कडेन सांगलां न्ही की 2 वा 3 म्हज्या नांवान हजर जातना उलयतना थंयसर हांव हजर. केन्नाय उगडास दवरा मोगाळ भावभयणीनो. हांगा तुमी शिकोवण आयकतात वय मू. भायर गेल्या उपरांत त्या शिकोवणदारा विशयांत उलयनाकात. कोणा विशयांत शिकोवन दिला पळया ताज्या विशयांत उलया, तो तुमच्या सांगात आसता. आनी तूं 30 आनी वो आतां 2 जाण जाले मू. मागीर 11 जाण परते 11 जाण शिशी हेंच उलयता आसता. ती उलयता आसतना कितें जाता पळया. 30 आनी 6 वळायका तातूंच 36 वाच. अशें उलयत आसतना जेजू तांचे मदेगात येवन उबो रावलो आनी समाधान तुमकां म्हणालो. ताचें हेडिंग वाच. जेजू 11 जाणांक दिश्टी पडटा. हे 11 जाण 3 दीस 3 राती कितें उलयते आसात. जेजू क्रिस्ताची खबर उलयते आसात. ताका कशें मरण पावलो, कुर्सार मारलें, कितें परां केलें, हें उलयते आसतना कोणा विशयांत उलयता पळया तो थंय हजर जालो. तर आमी कोणा विशयांत उलयची, जेजू विशयांत उलया मोगाळ भावा भयण्यानो. घरा आसात, हॉलांत आसात, खंयसरी आसात, जेजू विशयांत उलया. जेजू थंय हजर आसता. पळया मुखार आमी आयकुया. तूं हांगा हे 11 जाण आनी हे 2 जाण जेजू विशयांत उलयतात, जेजू हजर आसात वय मू. आतां हाज्या बदलाक तूं देवा विरोध उलयताय, देवाच्या मनशां विरोध उलयताय जाल्यार कितें जाता आमी पळोवया. ही आतां देवा विशयांत उलोवनात वय मू. देव थंय हजर जालो. देवा विरोध, देवाच्या सेवकां विरोध तूं आनी हांव उलयतना थंयसर कितें येता आमी पळोवया. गणनशास्त्र अवस्वर 24 ओळ 4 वाच. बुक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 24 4 वाच. 21 4 वाच. लोक होर दोंगरातावन भायर सरलो आनी येदोमाच्या देश असो बोवाडो काडून वेचे खातीर तांबड्या दर्याच्या वाटेन गेलो. वाटेर लोकांची सोंसणीकाय सुकली. कितें जालें. देवाची सोंसणीकाय चुकना आपल्या, लोकांची सोंसणीकाय चुकली. आनी सोंसणीकाय चुकोवन ते कितें करतात मुखार. ती देवा आनी मैजे विरोध उलोवंक लागली. देवा विरोधी उलोवंक लागली आनी मैजे विरोधी उलोवंक लागली. म्हणून आमकां इजिप्तांतली कित्याक भायर काडली, अरण्यान मरोंक. हांगा खाण ना, उदक ना. आमकां दोशी करिनातल्या ह्या खाणाचो आमकां कांटाळो आयला.
देखून सर्वेस्परान लोकांमध्ये विकाळ सोरोप धाडले. कितें धाडले? 2 जाण शीस 11 जाण शीस जेजू विशयात उलोवन आसतना जेजू आत्म्या रुपांत 1000 जावन तांकां धैर्य दिलें, शांती दिलें. हांगा जेजू विरोध, जेजूच्या सेवकां विरोध उलयतना थंयसर कितें आशिर्वाद आयलें गी? शिरा पायलो, सोरो पायलो. एकच दिसा 24,000 लोक थंय मरण पावलो. हाज्या उपरांत तुमकां एक चीत दिवन तुमी मोतीन दवरा, केन्नाय देवा विरोध, देवाच्या सेवकां विरोध उलोवंक वचनाकात, सोरोप येतात. कितें येता? हें इल्लेशें तुमकां तो देवाचो सेवक आसा पळया, कितेंय उलोवन दी, कितेंय करूं दी, कितेंय सांगो दी, कोणें ताका विंचून काडलां पळया तो ताजे लेख घेता. तुमकां म्हाका कोणायकी ताजे विरोध उलोवचो अधिकार दिवंक ना. दिल्यार सोरोप येतात. देखून आमचें उलोवणें आतां हें परण्या सोल्ल्यांत म्हणटा वयमू, आतां हीं इजिप्त घरां, हीं इस्रायल घरां मेल्यांत, पुरल्यांत, गेल्यांत वयमू, हेंचो उतार सांपल तुका आनी म्हाका सांगता. हे सोरोप म्हळ्यार कितें म्हण हांव सांगता आतां. कोरिंथकारांक बरयलें पयलें पत्र अवस्वर 10 ओळ 9 आनी 10 आमी आयकुया. 1 Corinthians chapter 10 verse 9 आनी 10 हे सोरोप म्हळ्यार कितें थंय सांगता. सर्वेस्पराचे सोसणिकायेची आमी परीक्षा करचीच न्हय. पळया ते परण्या सोल्ल्यांत म्हणून आमी सोडचे न्हय. हांगा परण्या सोल्ल्यांतले कशें मैजे हाडटा पळया. सर्वेस्पराच्या सोसणिकायेची तुवें आनी हांवें परीक्षा करचीच न्हय. तांणी थोड्यांनी केली. पळया कोणें केली म्हणटा तुमी आयकले मात. इस्रायल पर्जंत इजिप्तांत केली आनी सर्पांनी तांकां नास केली. कितें जालें? सर्पांनी तांकां कितें केलें? आतां हे सोरोप म्हळ्यार कितें जाणात गी? आतां देवा विरोध, देवाच्या सेवकां विरोध तूं आनी हांव उलयतना हे सोरोप म्हळ्यार तुमच्या जिणेंत कश्ट येतले, तुमच्या जिणेंत विघ्नां येतलीं, अनवरां येतलीं. हे सोरोप म्हळ्यार कश्ट. वीक म्हळ्यार कश्टांक सरी केला वय मू. आमी पिडा आयिल्ल्या वेळार डॉक्टर लागीं वता. डॉक्टर लागीं गेल्या वेळार तो चॉकलेटां दिता गी, कोडू मात्रे दिता. हे कश्ट चुकोनी तुमच्या जिबेंत देवा विरोध, देवाच्या सेवकां विरोध उलयनाकात. तांच्या खातीर मागा, तुमकां आशिर्वाद मेळटा. केन्नाय मोगळ भावा भयण्यानो पळया जेजूनचो म्हणला न्ही गी, आमी विरोध उलोवच्या बदलाक कितें केल्यार आशिर्वाद येता. माथें वाचोवंजेला वस्वर 10 ओळ 40 आनी 40 आनी 2 वाच. ताजें हेडिंग वाच. प्रतिफळ. कितें म्हणला? प्रतिफळ, इनाम या प्राइज हें कोणाक म्हणून. आतां वाच 40. तुमकां स्वागत दिता, तो म्हाका स्वागत दिता. म्हणजे जेजूच्या शिसांक, ताज्या सेवकांक स्वागत दिता, तो जेजूक स्वागत दिता. आनी म्हाका स्वागत दिता, तो म्हाका धाडलेल्याक स्वागत दिता. कोण जेजूक स्वागत दिता तो ताका धाडलेल्याक स्वागत दिता. प्रवाद्याक तो प्रवादी देखून स्वागत दिता, ताका प्रवाद्याचो प्रतिफळ मेळटलो. आनी नितिवंताक तो नितिवंत देखून स्वागत दिता, ताका नितिवंतांचो प्रतिफळ मेळटलो. पळया आनी तुमकां समजलें गी. एक प्रवादी म्हण तूं मान दिताय जाल्यार प्रवाद्याक दिवचें इनाम तुका मेळटलें. एक नितिवंत मनशाक मान दिताय ताका दिवचें इनाम तुका मेळटलें. एक सेवक म्हण तूं मान दिताय त्या सेवकाक दिवचें इनाम कोणाक दिता? देव तुका दिता मोगळ भावा भयण्यानो. आनी मुखार वाच. आनी जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून एक कॉप शेळें उदक लेगून दिता, सतत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ तुमकां सुखाचो ना. केदींच ताचो प्रतिफळ? आतां तुमी सांगा कोणाय देवा विरोध, सेवका विरोध उलोवचें बरें गे या तांचे खातीर मागून आशिर्वाद जोडून घेवचें बरें? हें देवाच्या हातांत आसा की आमच्या हातांत आसा? हें आमच्या हातांत आसा. आमी जायत्या पडी सांगता अळे पाद्र्याबांनी सांगला केन्नाय सेवका विरोध उलयनाका. पाद्र्याब सांगते रावता वय आमी गण्य करिना. तुमी आतां उलयल्या वरवीं सेवकांक कांय फरक पडना. तुमी तुमचे आशिर्वाद कितें करून घेतात? होकडून घेतात. आमकां कांय फरक पडना. पाद्र्याबान हाज्या पयलीं सांगलां न्ही, कोणेंय सांगलें हे पाद्र तुमकां माट केला म्हूण. पाद्र्याबान म्हणलें तुमी सगळीं मेळोन माट करा, म्हाका कांय फरक कोणाक पडटा? माट केल्ल्याच्या घरा सोरोप येता, पूण पाद्र्याबाक गोत्ता. म्हाकाय गोत्ता आसा. तुमी म्हजे विरोध गुटमोळ केल्यार म्हाका कांय प्रॉब्लेम, म्हाका आनी कितें वतम्यान भरता. पूण कोण गुटमोळ केला पळया ताका बरें न्ही म्हणचें. देखून मोगळ भावा भयणीनो, आशिर्वादां देवा लागीं नात, आशिर्वादां बायबलान नात. आशिर्वाद खंय आसा? पेद्रूचें पयलें पत्र वस्वर 3 10 वळ वाच. 1 Peter chapter 3 verse 10 आमी आयकुया. पवित्र पुस्तक म्हणटा, लांबावक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यान आपणाची जीब वायटातावन दांबून दरी जाय. लांबावक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यान ग्रोथ रितीर करी जे.
पळया दादलो 8-9 बिझनेस सांबाळटा पूण ताची जीब सांबाळूंक ताका जायना. एक स्त्री सगळें घर सांबाळटा पूण जीब सांबाळूंक रितीर केल्ल्या वरवीं कांय फायदो ना. हांगा देवाचें उदाहरण म्हणटा ग्रोथ रितीर केल्ल्या वरवीं लांब आवक आनी बरे दीस. हाज्या उपरांत ही जीब आमी बरें उलोवंक बरें सांगूंक बरें करूंक मोगाळ बाबडो वापरीता जाल्यार मात्र आमकां कितें आसा? आशिर्वाद आसा की ना? आशिर्वाद आसा. तातूंच पेद्रूचें पयलें पत्र 3:6 आनी 7 आमी आयकुया. अशें सारा अब्रामाक काल जावन जियेली, ताका ती धणी म्हणून उलो करताली. सारा अब्रामाक कितें म्हणटली? निजाय की तो त्या वेळार धनी न्हय. तुमकां कळीत आसा की सरेस्परा देवान ताका कितें म्हणलें? तुज्या बापायक सोड, आस्त सोड, दायजी सोड, गोत्रां सोड, भायर वच म्हणलें वय मो. निजाय की तो भिकारी आसलो त्या वेळार. भिकारी आसल्या टायमार ताजी पतीन ताका कितें म्हणटा? धनी म्हणटा. उपरांत तो धनी जालो की जावना, तुज्या पती विशयान तूं कितें उलयतलें तसोच मुखार तुजो पती जातलो. जावंक पुरो तो भिकारी जाला ताका धनीच म्हूण तो मुखार धनीच जातलो. आमच्या जिबेंत आसा आमचे आशिर्वाद. तुज्या जिबेर आसा तुज्या पतीचे आशिर्वाद. तुज्या जिबेर आसा तुज्या पत्नीचे आशिर्वाद. तुज्या जिबेर आसा तुज्या भुरग्यांचे आशिर्वाद. कांय ना ताजे लागीं. देवान म्हणलें वच म्हणलें वय मो. खाली एक साराक गेनी वच म्हणलें. खाली हातांत वेते आसा जाल्यार सारा म्हणटा म्हजो पती धनी म्हणटे आसा. आज तुमी तुमच्या पतीक पत्नी कितें म्हणटात, कितें कितें आपयतात इल्लें चिंता. म्हजी आकयची धूव आसली बंबय. हांव 25 वर्सां आसतना बंबय गेल्लो. म्हज्या आकयची धूव दोट्टी म्हूण तिचें नांव जोगेश्वरी आसली. दोट्टी आनी ताच्या घोवाचें नांव फ्रांसीस म्हणून. हांव आयतारा म्हाका सुटी आसतना वेतालो. एक दीस आयताराक गेलो. जेवणाच्या वेळार जेवण जाताना म्हज्या भयणीन कितें म्हणलें? 25 आपय रे म्हणलें. 25 काले म्हाका समजना. कालें गो 25 तूं तुजो भोव दीस येयपा ताका आपय खंय खंय. नांव कितें ताजें? हें कितें म्हणटा? आनी पेरनाडी जाल्यार 50 म्हणटा लिंगी म्हणून. हांव कितें सांगता? मानना. जिबेंत मानना पतीक. हांगा सारा पळया कितें म्हणटा? मागीर एक पावटी आनी एक थोड्या तेंपा उपरांत हांव परत्यान गेल्लो तांगेर. म्हज्या त्या भोवजीची बॉम्बे सेंट्रल तेजें वर्कशॉप आसलें. तें वर्कशॉप थंय जागो सोडूंक पडलें. वर्कशॉप खाली जालें. त्या वर्कशॉपांत एक सायकल आसलें तें काम करचें. तो एक दीस सांजेर तें ट्रेनीर घालन हांव आनी दोट्टी म्हजे भयण बसून आसा. वो सायकल लोटून घेवन आयलो. अशें सायकल लोटून घेतना हें म्हणटा पळय रे संवसारांतले गोव बायलांकी कारां घेवन येतात. हो पळय भिकारी सायकल घेवन येता खंय. आनी कशें ताणें सांगलें पळय भिकारी म्हण. मागीर तो भिकारीच जालो. ताजें वर्कशॉप गेलें. टेन्शनार पियोन मागीर ताजो किडनी गेलो, लिवर गेलो, मोरणूच गेलो. मागीर हाका भुरग्यांक पोसच्या खातीर ताका परगांवांक वचचें पडलें. त्या भयणीक आजून ती परगांवांत आसा. ताज्या घोवाक भिकारी म्हणलें तो भिकारीच जावन गेलो. तुज्या घोवाक तूं धनी म्हणटाय तो धनीच जातलो. तुज्या भुरग्याक तूं धनी म्हणटाय धनी जातलें. तुज्या पत्नीक तूं राणी म्हणटाय राणीन तें जातलें. उलयतना उतरांत उलया. बाबा रिक्सानान हाज्या पयलें सांगलां मुखार कितें पळोवंक अशें येता तें आतांच तुमच्या जिबेर कितें करा? उलया पळया उलया पळया म्हणून. जावं पुरो आतां ताची परिस्थिती बरी ना. जावं पुरो ताची परिस्थिती बरी ना. म्हजीच विशय एक सांगता. पियोन वाटेर पडिल्ल्या वेळार कोणाकी नाका जाल्ल्या वेळार एका वेळार शांती मस्त टेन्शनार आसतना ते भारी टेन्शनार आसले. निमाणें म्हळ्यार कितें करचें म्हण ताका समजना. त्या वेळार आमच्या गांवच्या इगरीच्या एका स्त्रियेन सांगलें शांती भिये नाका राव ताचें सांगता. एका दादल्याचें केदळारी मोल आमी बांदूंक जायना. देव ताका कितें करतलो म्हूण सांगूंक जायना. आज केन्नागी करूं ना. पळया त्या मार्गरेट म्हणून तिणें सांगलें ताका उतर. एका दादल्याचें मोल बांदूंक जायना. एक दादलो केदळाक कसो जाता देव ताका उबारता म्हूण सांगूंक जायना. राव ताचें सांगता. आज पळया उतार पळया सकत पळया उतरांची. तिणें उचारलें आनी तें जालें म्हज्या जिणेंत. कितें आमी उलयता कितें आमी सांगता तें जाता मोगळ बाबा भयणानो. ही जीब केन्नाय कितें म्हणटात न्ही की नॅगेटिविटीक आमी गुलाम करूं नजो. पॉझिटिविटी मात्र जिबेंत जावचें. बरें मात्र उलयचें. मुखार म्हणटा मुखार वाच. थंयच्यान मुखार 7वी ओळ पर्यंत वाच. तुमी बरी जिणी जियेशात जाल्यार आनी कसल्याची बिरान दरिना जशात जाल्यार तुमी तिची भुरगीं म्हूण जालें.
तेच परी तुम्ही गोवानो स्त्री दादले प्रास अस्कत म्हणले मनान दवरून तुमच्या बायलांक सुदारसून जियेया. तुमचे सोवे एकच जिविताच्या देण्याच्या सहदैज्यानो ती जाल्ल्यान तांकां मान दिया. आणि या वरवीं हाचे वरवीं तुमचे मागणे फळादीक जावंक खंयची सडकळ आसची ना. स्त्री अस्कत म्हणटाना खाली कुडींत मात्र दादल्याक आसतलें बॉल स्त्रीक ना. स्त्री भावटांत अस्कत नाही, सतान ती अस्कत नाही, जाणवाय ती अस्कत नाही, समासामांच पोरां ती कुडींत मात्र इल्ली दादल्या प्रास ती कितें जावन आसा अस्कत देखून तांतूय दादल्यान कितें करूंक आसा तिका सांबाळ व्हरूंक आसा. आपलें बॉळ आपलें सकत तिचेर दाखोवंक ना. ह्या प्रमाणे तूं तिका मान दिताय जाल्यार मोगाळ भावानो तुमी तुमच्या स्त्रियांक मान दिता जाल्यार तुमचें मागणें देव आयकाता. कोण आयकाता मागणें? हां, कितलीं वर्सां तो मागोवन आसा, रितीरिकन आसा, कित्याक मेळना, कित्याक जायना. देवाची उतरां आमी सतमानी जे, देवाची उतरां आमी आयका जे. ते जाल्यार सगळें जाता, बरें जाता की जायना, सगळें जाता. आतां जेजू स्त्री अस्कत म्हण कोणी खंयच्या स्त्रियेक जेजून सोड सोडलें गी. जेजू क्रिस्ताची इल्लेशें चिंता न्ही गे. वेबिचारी स्त्री आयली, पत्की स्त्री आयली, 7 देंवचार पाद्राबान सांगलें मग 7 देंवचारान रेवडयल्ली, म्हागदलेन मोरी आयली. खंयच्या म्हण स्त्रियेचो जेजून द्वेश केलो गी. या ती अस्कत म्हण चिंतून वस्तीशीर म्हण भायर धाडलें गी ना. स्त्रियांक ताणें पयलें वयर उबारलें मोगाळ भाव भयणीनो. पोरण्या सोल्ल्या ताणें स्त्रियांक मान नातलो, गौरव नातलो वय मो. पूण स्त्रियांक मान दिल्लोच कोणें? जेजू क्रिस्तान. ताच्या उपरांत स्त्रियांक मान आनी गौरव दिवंक सुरू केल्लो. पयलें मान नातलो. पोरण्या सोल्ल्यान भायरच येवंक ना. जाकोबाक एक धूव आसलें, धुवेचें नांवच ना तें आसा गी. ताका डिना म्हणचे एक धूव आसलें, 12 पुतांची मात्र संतत आसा. त्या धुवेक हायड कर सोडलां ताणी. संततच मुखार हाडूं ना धुवेची. पूण जेजू क्रिस्तान हें करूं ना. लुका सवांजेला वस्वर 4 वळ 30 आनी 8, 30 आनी 9 आयका. तो स्त्रियांक पळयल्या लक्षान कितें करतलो? पेद्रूची सासूमांक ते म्हणटा पळय आयका. सिनागोगांतलो भायर सर जेजू सिमांवच्या घरा गेलो. थंय सिमांवची सासूमाय कठीण तापान न्हिदली. सिमांवच्या सासूमांक कठीण ताप आयिल्लो, तापान ती न्हिदली. आनी तिचे खातीर ताणी ताचे लागीं उपकार मागलो. आनी जेजू लागीं उपकार मागता. सोम्या ती तापान न्हिदला, भलायकी बरी ना म्हणटा. जेजून तिचे सरशी उबो रावून तापाक फरमायलें आनी ताप सुटलो. जेजून अशें सांगोना वसा तिका डाक्टर लागीं व्हरा, इल्ले वोकात हाडा न्ही गे. कितें म्हणलें? तापाक कितें केलें? फरमायलें. तिका सुटोवन वच म्हणलें. गेलो गी वचोना. एक पटी हांवें सांगलें न्ही एका याजकान एका भुरग्याक विचारलें खंय दोतोरनेच्या वेळार, पेद्रून कित्याक रे सोम्याक 3 पटी नेगार केल्लो गी म्हणून. त्या वेळा भुरग्यान म्हणलें खंय तेजे सासूमांक गूण केले त्या रागान म्हणून. सासूमांक गूण केल्यार कोणाक राग येना गी म्हणून. ते एक जोक मात्र. पूण जेजून खंयच्या म्हणे स्त्रियेचो द्वेश केला गी, तिका पयस केला गी, अस्कत म्हण तिका लोटलां गी, तुका जुदेवामध्ये स्थानमान ना म्हणलां गी ना. आज हर एका दादल्याक तो जेजू क्रिस्त मोगाळ भावभयणीनो आमकां भावानो तो उत्तेजन आनी मार्गदर्शन. आमचें उलोवणें कशें जायजें आमी आयकुया. सिराकाचो बुका वस्वर 9:15 बी वळयका. तुजें आनी म्हजें उलोवणें कशें जायजें, कशें उलयजें. सिराक चॅप्टर 9 वर्स 15 वाच. बुद्धवंत मनशा कडेन उलय, बुद्धवंत मनशा कडेन उलय आनी तुमचें उलोवणें भोववर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्रा विशीं आसूं. आमचें उलोवणें कशें जायजें? भोववर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयांत उलया म्हणटा. देवा विशयांत उलया, जेजू विशयांत उलया, पवित्र आत्म्या विशयांत उलया, ह्या जाणव्या विशयांत उलया म्हणटा मोगाळ भावभयणीनो. आनी बुद्धवंत मनशां लागीं उलया म्हणटा. आतां बुद्धवंत मनीस कोण? देवाक वळखला, जेजूक वळखला, पवित्र आत्म्याक वळखला, भावार्थांत आसा. सकाळीं बाबा रिक्सानांनी सांगलें न्ही, आजच न्ही बाबा रिक्सानान सांगलें, देवाच्या मनशां लागीं संबंद दवरा, भावार्थी मनशां लागीं संबंद दवरा. सांगू ना गे आज. देवा लागीं संबंध दवरा, देवाच्या मनशां लागीं संबंध दवरा, भावार्थी मनशां लागीं संबंध दवरा. तांचें एकामेकाचें मागणें जायजें म्हणलें आमकां वय मो. विनवणाची गरज आसा म्हणलें वय मो. तुमचें उलोवणें भोववर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयांत आसूं दी म्हणलां. आतां तुमी चिंता, आमकां दिसाक 24 वरां दिल्यांत वय मो. कितलीं वरां तुमी संवसाराचें उलोवणें उलयतात, कितलीं वरां तुमी ह्या धर्मशास्त्रा विशयांत उलयतात 24 वरांत. पळया
लेख घाला तुमी 24 वरांत कितली वरां आमी संवसारा विशयांत नेगेटीव उलयता, कितली वरां ह्या देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयांत उलयता. केदाळारी ही आंगार एकदेर जाली, शिकवण्या काबार जाले वय मू. पाटी कारार वेताना तो शिकोणदारान तशें कशें म्हणलें, अशें कशें म्हणलें, आमी केन्नाय उलोवचें. पाद्र्याप तशें कशें म्हणलां, केन्नाय उलोवचें न्हय, चुकोवन उलोवचें न्हय. बगार उलया त्या शिकवण्या विशयान मोगाळ भाव भयण्यानो. पळया देवाचे उदर दितेले सेवक काय देवगी ते चुकोवन पडटा ती पडनात, उतरान चुकोवन पडटात की पडनात, भावाडटात सतांत सगळ्यांत ती चुकोवन पडटात. चुकल्ले आमी धरूंक ना. कितें बरें आसा पळय तें आमी कितें करचें, धरचें. आनी आमचें उलोवणें शिकोणदारा विशयांत न्हय, आमचें उलोवणें धर्मशास्त्रा विशयांत आसूं दी म्हणटा. भोव वर्त्या देवा विशीं उलय. कित्याक म्हणून तुमी आयकल, देवा विशयांत उलयतना तुजे सांगता कोण आसता, धर्मशास्त्रा विशयांत उलयतना तुजे सांगता कोण आसा, जेजू आसा वय मू. जेजूचें तें धर्मशास्त्र मोगाळ भावा भयण्यानो. हांगा हो भाव नायजील आसा तुमच्या मुखार आसा, हांव ताच्या मुखार सांगता. तो हर एक आयतारा दिसा आमगेर येता. हांगा शुक्रार शेनवार येतीर जाता वय मू. आयतारा ताका इल्ली सुटी आसता कामांत आनी पुरा. एक 3-3.5 वरां रायल्यार 5-6 वरां वरें बसता. आमचें उलोवणें की खंयच्या विशयांत, कोणाचे खबरो उलयना ह्या धर्मशास्त्रा विशयांत. ताका कितें कळिता म्हाका सांगता, म्हाका कितें कळीत आसा. हें भुरगें रिशा आसा, ताका सुटी आसल्यार तें येता ब्रदरा लागीं, मम्मी लागीं परमिशन घेवन हांव इल्लें ब्रदरा लागीं उलोवन येता मम्मी म्हूण तेंय येता. बाया तुज्या लागीं कितें उलयता हांव. देवा विशयांत, जेजू विशयांत, ह्या बायबला विशयांत, धर्मशास्त्रा विशयांत उलोवचें. कोणीय म्हज्या लागीं उलोवंक आयल्यार तेंचें उलोवणें, हें आमचें हर एकल्यांचें उलोवणें. हें जायचें मोगाळ भावा भयण्यानो. देवा विशयांत उलयताय, देव तुका सोडता गी. धर्मशास्त्रा विशयांत उलयतना ती जाणवाय तुका सोडता गी ना. केदाळारी वेळ आसतना, तुमकां वेळ आसतना मोबायलां पळोवंक आसा, इंटरनेट आसा, वॉट्सॅप आसा, फेसबूक आसा, गरज ना मोगाळ भावडीना. गरजे दाखयत मात्र उपयोग करा, सगळें जायचे गरजे दाखयत मात्र. पूण वेळ आसा न्ही, अर्दे वार एक वार आतां फ्री कॉल आसा वय मू. कोणाकन आमी कितें उलयता, कोणाचे विशय उलयता, देवाचे विशय उलयतात की तुमी. पळया दावीद रायाचो एक धाकलो, दावीद रायाचें उलोवणें कशें आसलें आमी पळोवया. इस्रायल परजेचो अधिकारी मुखेली दावीद राय ताचें उलोवणें कितें आसलें आमी पळोवया. साम्युएलाचें पयलें पत्र 17 ओळ 40 आनी 6 आयका. काल आमी आयकल्लें वय मू, तो ल्हान भुरगो म्हणटा साऊल ताका वय मू. आयकल्लें मू काल. साऊल राय कितें म्हणल्यार तूं आनकी भुरगो सैबा म्हणटा वय मू. ह्या भुरग्याचें उलोवणें पळया. 1 सॅम्युएल चॅप्टर 17 वर्स 46 वाच. आज सर्वेस्पोर तुका म्हज्या हातान घालतलो, हांव तुका जिविशी मारतलो आनी तुजी गोमटी कातरतलो. ह्याच दिसा हांव तुजें मोडें आनी फिलिस्तियांच्या सैनाची मोडी आकाशाच्या सुकण्यांक आनी रानवट मनजातींक खावंक दितलो. तो 8 वर्सांचो भुरगो वय मू. तो ताज्या लागीं वचून अशें म्हणटा की हांव ल्हान भुरगो सैबा, म्हज्या लागीं कांय जायना म्हणटा की. ताचें उलोवणें कशें आसा, कशें उलोवणें आसा. तो कितें म्हणटा, परत आयका कितें म्हणटा. तें उलोवणें पळया, पॉझिटिव्हिटी पळया उलोवण्यांत, कशें पॉझिटिव्ह उलयता पळया. परत्यान वाच. आज सर्वेस्पोर तुका म्हज्या हातान घालतलो. उलोवणें पळया. आज म्हजो देव तुका म्हज्या हातांत घालतलो, हांव तुका जिविशी मारतलो आनी तुजी गोमटी कातरतलो. हांव ल्हान भुरगो सैबा, म्हज्या लागीं जायना म्हणटा की. उलोवणें पळया. कुडीत भुरगो जावंक पुरो, पूण कशें देवाचें उलोवणें उलयता पळया. देवाक सांगाता धरून उलयता पळया. देव म्हणजे सांगात आसा म्हूण कशें तो उतरांनी दाखयता पळया. आतां देवाक सांगाता घेताय, देवा विशयांत उलयताय, देव म्हजो रस्ना म्हाका सपोर्ट करता म्हणटाय. देव तुका सोडता कितें धाडला. कशें उलयलें तशेंच तो करता पळया. तातूंत 57 वाच. कशें तो उलयलो आतां सांगलें पळया तेंच तो करता. मुखार वाच. दावीद फिलिस्तियाक जिविशी मारून पाटी येतलो तेन्ना आपनेरान ताका आपोवन व्हरून सावला मुखार रावयलो. सावलाच्या मुखार रावयता. दाविदाच्या हातान आजून फिलिस्तियाची तकली आसली. कितें आसलें, कुंकडाची न्ही, कोंब्याची न्ही. कितें ताणें सांगिल्लें पळय दुस्मानाक. देव तेजो दुस्मान वय मू. दुस्मानाक देव म्हज्या हातान घालतलो. देव म्हजे सांगात आसा, ताजी गोमटी हांव कातरितलो. कितें तो उलयलो तें ताणें केलें की करूं ना. ताजी गोमटी कातर कुंकडाच्या गोमट्या बरी तो घेवन आयलो. दुस्मानाक मोगाळ भावबडीनो अशें वार करतना आसा पळय. हांवें हडो सांगलें पळय, बंदूक की गोली से इंसान की बोली में ताकत ज्यादा है म्हणून. ऐकलें मग.
पैशांची सकत उणें, सत्ताची सकत उणें, पेन्नांची सकत उणें, मनशाच्या उतरांची सकत आसा पळया, तो देवाक धरून उलयतना ती कामां कितें जातात? देवाक धरून उलय. देव म्हणजे सांगत आसा, तो म्हणजे सांगत आसा, तो म्हाका धैर्य दिता, तुका तो म्हज्या हातांत घालता. जेजू उलयतना कसो उलयतलो? कसो उलयतलो? कसो उलयतलो? भियेतलो की कशें? पळया लुकाचो वंजाल वचवर 8:25 वळ जेजूक पळया थंय कितें म्हणटात लोक, कितें म्हणटा? लूक चॅप्टर 8:25 वाच. उपरांत ताणें शिसा लागीं विचारलें, खंय आसा तुमचो बावार्थ? शीस भियोन तशे अजाप जावन एकामेका म्हणटाले, हो तर कोण जायत? वाऱ्याक आनी लारांक सयत तो फर्मायता. कोणाक फर्मायता? वाऱ्याक तो फर्मायता, लारांक तो फर्मायता. वारें आयकता गे आयकना, लारां आयकतात गे आयकनात, दोरयो आयकतात गे आयकना. भियोन धांवलो जाल्यार तो जेजू भियोन धांवलो जाल्यार शिसां बरी धांवल्यार धांव येत आसलें वय मू धांवता गी ना, फर्मायता, उलयता. वारें ताका आयकता, उदकाय ताका आयकता. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचें उलोवण्यांत आसा पुरा, आसा गी ना उलोवण्यांत? जेजून धांव येतले, तोय तुज्या आनी म्हज्या बरी मनीस जावनूच आसलो, मनशा रुपांतच आसलो, पूण धांवना, भियोवना. या मातेवाचो वंजाल वचवर 8:20 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 8:27 वाच. हे पळयल्ले मनीस विस्मीत जावन म्हणा लागले, कसलो मनीस हो, वारें आनी दर्यो लेगून ताचे उतार आयकतात. कोणाक म्हणटात? कोण म्हणटात? वारें ताका आयकता, उदक ताका आयकता. आमकां आयकता की ना? आतां तुमकां एक सवाल आसोंक पुरो न्ही. जेजून उलयल्लें जाता, सांगल्लें जाता, जेजून उलयल्लें फर्मायल्लें तें आयकतात. आमकां कित्याक जायना गे म्हणून वय मू? जेजू तुज्या आनी म्हज्या बरें पालतू उलयतलो की? सांगा पयलीं सांगा. खबरो उलयतलो की? रिक्षाना सांगलें न्ही जेजू क्रिस्ताच्या काळार फोनां आहलीं गी, फ्री कॉलां आहलीं गी, कांय म्हणे उलयतलो की? तेजें उलोवणें कोणा लागीं आहलें? कोणा विशयांत आसलें? बापाक सोडला दुसऱ्यां तो उलयतलो की? तशें तूं आनी हांव बापा लागीं मात्र तुज्या आनी म्हजें उलोवणें जाल्यार आमच्या लागीं जाता की जायना? आमकां मदें कितलें मेळटा तांकां? जुवांचो वंजाल वचर 12:50 वळ आयका. कित्याक ताणें सांगलें जातलें, कित्याक ताणें सांगलें आयकतलें, कित्याक वारें आयकतलें, उदक आयकतलें, दोरयो आयकतलें, कित्याक मोगाळ भावा भयण्यांनो? ताचे फर्माण म्हळ्यार सस्नीक जिवीत म्हूण हांव जाणा. देखून बापान म्हाका कितें उलोवंक सांगलां तें मात्र हांव उलयतां. जॉन 12:50. बापान म्हाका कितें सांगलां तें मात्र हांव. आमी पळय हांगा रेचेरी घेता, देवाचें उतर आयकता. हांगा जायते फावटी पाद्रा आमकां सांगता जेजू विशयांत उलया, जेजू सांगता उलया. आमी तितलेंच केल्यार इल्लोसो तेंप म्हणी आमी ट्राय केल्यार जाता की जायना? आतां ही जिबेची शिकोण तुमकां दिवच्या पयलीं सुमार दीस म्हजी जीब हांवें इल्लें कंट्रोल करना, म्हाकाच तयार करना, हांव ही शिकोण दिते आसा. आनी मुखार म्हाकाय तशेंच जिवंक आसा म्हणून बेश्टें हांव ही शिकोण घेवन येवना. आनी मुखार म्हाकाय अशेंच जिवंक आसा. ही कितें आतां उलयता पळया तें तुमचें सांगता, म्हाकाय आतां कितें करूंक आसा न्ही? जिवंक आसा. कितें जेजू करतलो मोगाळ भावना? बाप कितें उलोवंक शकता तें मात्र तो उलयतलो. देखून हडोल आमी आयकलें तुमचें उलोवणें बोवरत्या देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयांत आनी जेजू देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयांत मात्र उलयतलो. दुसरें कितेंच तो उलयनातलो. ताज्या जेपा मस्त आसात. जुवांचो वंजाल वचर 11 वळ आमी आयकुया. थंयसर पळया मार्ता आनी मरियेचो भाव मरण पावता वय मू. मरण पावतना कितें जाता पळया. इतलें सांगून ताणें परत्यान म्हळें, आमचो इश्ट लाजर न्हिदला. हांवें वचोन ताका उठय जाय. आतां कितें म्हणटा जेजू? न्हिदय की तो मेला वय मू? जेजू मेला म्हणटा की न्हिदला म्हणटा? पळया जर तेज्या तोंडांतल्यान एक फावटी मेला म्हण आयिल्लें जाल्यार खंडीत आनी जेजू जीव करूंक जायना. तो मेला म्हण केन्नाय सांगोना. तो कितें म्हणटा? न्हिदला. आतां त्या परिस्थितींत आमी आसलें जाल्यार शिसां बरीच वय मू. उठ रे आंद्रो उठ, नाजे गेला तो मेला, ताका उठय नाका. पळया तो जेजू कितें उलयता पळय, केन्नाय नेगेटीव उलयना. केन्नाय खंय सगळ्या बायबलांत पळया न्ही गे खंय म्हणें नेगेटीव उलयला गी जायनातलेल्या बरी. खंय सरी तो नेगेटीव उलोवना.
मेल्ल्या मनशाक सांगता तो मरो ना न्हिदला म्हण ते आसा. आमी एक एक पटी कितल्या पटी तुमी व्हिडिओ पळोवनात गी मेलो म्हणून लांकडाच्या राशीर व्हरून दवरता मागीर तो उठोवन धांवता. तुमी व्हिडिओ पळोवनात गी थोड्याले पुरल्या कडेन मेलो म्हणून पुरला तोय उठोवन आयला. पेटयेन दवर फाटल्या दिसांनी एपडी फॉरीन आतां पेटयेन दवरला तो धांपणो लोक पुरा धांवला कोडयाल. वय सुमार कडेन तशें आसा. आतां जेजून कितें म्हटलें तो न्हिदला न्ही न्हिदला म्हणल्याचो अर्थ कितें परत उठता की उठना ताका उठयलें की उठोना कशें उलयलो पळय तशें ताणें उठयलें. मुखार आमी आयकोवया तातूंच 42 आनी 43 वास जुवांचो म्हणजे वसर 11 40 आनी 2 आनी 40 आनी 3 आमी आयकोवया. सदांच जाल्यारी तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबो आसलेल्या लोकांक सतमांचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटस व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो ताचे हात पाय फळयांनी रेवडायल्ले आनी ताचे मुखामोळ लेसान गुटलायल्लें. जेजू म्हणालो ताका सोडयात. तो वचून दी आय पोवाड बुडपाले पळया न्हिदलो म्हणलें वय मग न्हिदलो उठता की उठना न्हिदलाक उठयलें की उठना मेल्लो म्हणलें जाल्यार केन्नाय ताका उठोवंक जायना जालें. ताज्या उलोवण्यांत जिवीत आसलें. आमी हाज्या पयलीं फुडें सांगलें मरणाच्या घरा येतलो पूण जिवीत उलयतलो. आमी मरणाच्या घरा वचून उलोवचें कितें गेलो गी पाप बरो आसलो बरी आसली बारी हेल्पफूल आसलो न्ही आमी अशेंच उलोवचें. जेजू खंयच्या मरणाच्या घरा वचून पाप बिरमत उलोवंकूच ना. खंय म्हणे न्ही गे 3-4 कडेन ताणें जीव केला वय मग त्या पुरा घरांनी वचून तो कितें उलयलो न्ही. आनी एक चली न्हिदला म्हणलें न्ही गे पुरा हांसले रडोरूच आसले. एक पाटी कितें जातात ते हांसतात पिसो म्हूण चिंतात जेजू. आतां पळया हांवें खंय म्हणे आतां कोणागेर म्हणे वचून ना आतां देवाची उदक दिवचो मनीस ना रे तो मरो न्हिदला म्हणून म्हाका पिसो म्हूण पातर उडयता ती उडयनात. हाका आतां ओ देवाची उदक दिवन पिसो जाला म्हणून खात वय मू तशेंच जाता. बावाडटा हांगा कोण पाती आतां समजनात कोणी पाती येनात. ताणें कशें न्हिदला म्हणलें तशेंच ताका न्हिदल्या कोट्यात. ताच्या उलोवण्यांत आसलें जिवीत मोगाळ भावा भयण्यानो. आमच्या उलोवण्यांत आसा मरण तें मरणच मागीर आमच्या उलोवण्यांत आसा जिवीत. केदाळारी पळया कोणी आतां पिडेस्त आसा या भलायकी बरी ना आमी कितें म्हणाजे जाणात गी तो बरो जावंक पुरो सायबा बरो करतलो ब्रदर माग म्हणल्यार बरो जाता ना तशें ना. केन्नाय आमी कितें म्हणाजे ती बरी जातली तो बरो जातलो तो आयसीयूंतल्यान भायर येत अशेंच आमचें उलोवणें जायचें. कितें आमच्या उलोवण्या प्रकारच जावचें. तुमी फत्त येवची नात जाल्यारय सांगता. ही हांगा आमचो एक वॉलंटियर आसा न्ही विन्सी म्हणून विन्सी तिजी भयण आसली आयसीयूंत आसली तुमकां कोता आसा मणिपाल आयसीयूंत आसली आतां येता ती रेतेरीक. फादर जेरीक त्या दीस बिजी आसले सांजेचो वेळ हांगा रेतेर काबार जाली तांकां वचोंक वेळ ना. एंड्रू मणिपाल आयसीयूंत वचून इल्लें मागणें कर न्ही हें म्हणलें. हांव आनी भाव नाय दिला आमी सांगाता गेल्या थंय कशें ताणें इल्लें उलोवन करना तो आमकां विजिटिंगाचो टायम न्हय जाल्यार त्या भावान कोणी वळखीच्या नासले की उलोवन करना हें कर दवरलें. हांव आनी यो भाव मागणें कर न्हिल्या आमी तिजी परिस्थिती पळयला पळया खंडीत हांवें चिंतूं ना ती वाचता म्हणून. इलेक्ट्रीक ट्रान्सफॉर्मराक कशें वायरींग आसता तें कांय ना. इवन तांणी घरच्यांक सांगलें खंय ती आनी मुखार तिका ब्रेन हॅमरेज जाल्लें दुर्बळ तितले लाख पयशे तेंचे लागीं नात ती वाचना म्हणून सांगलें. पूण आमी वचून मागणें केलें सोम्या तुज्या सेवकान म्हाका धाडला ताज्या नांवान हांगा आयला कित्याक तूं जिवो देव परत तिजो जीव तूं भितर घालूंक शकताय. मोगाळ भावा भयणी ती हांगा येवन साक्ष दिल्या आयकला तुमी साक्ष दिला ती रेतेरेकी येवन आसा. मेल्लें मोडें जीव उठला कित्याक जिवीत उलोवन आयला हांव आयसीयूंत वचून. तांणी डॉक्टर सांगूंक पुरो ती जायना आनी तिजे कांय चान्स ना 48 hours ताणें कितें टायम दिल्लो आयज देवाक टायम ना इतच घडी जीव तिजो स्वास भितर घाल तिजे दोळे हांव आसतना तिणें एपडें अशें केलां. देवाची सकत जिविताची सकत तूं खंय वचून जिवीत उलयताय मोगाळ भावा भयणी तें जाता. आमी केदारारी धैर्य सांडूंक सकाळीं भाव रिक्षान सांगला आमी धैर्य केदारारी सांडूंक परिस्थिती कशी आसूं दी धैर्य सांडूंक नजो. मुणयो बुका वचून रट्टा 21 वळयका हेंचो जेजू कसो जिवीत उलयलो तशें तुवें आनी हांवें जिवीत उलयचें म्हणटा. प्रवर्ब 18:21 आमी आयकोवया.
मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसात. राव, मरण आनी जिवीत देवाच्या अधीन आसा. मरण आनी जिवीत देवचाराच्या अधीन आसा. सगळीं सांगा पळया. मरण आनी जिवीत जिबेच्या अधीन आसा. बायबलांत देवा लागीं देवचारा लागीं कोणाच्या अधीन आसा? जिविताचो धनी कोण? हांव. आतां मरणाचो धनी कोण? हांवच. मरण पळया. आतां जिवीत म्हणल्यार कोण? जेजू. मरण म्हणल्यार काळोख. तो सोडा. तुजें उलोवणें कोणा विशयान जायची? जेजू विशयान जायची. जिवीत उलयची. केदाळारी बरें उलया, भलायकी उलया. पळया, आमची क्रिस्तांवांची संवय आसा. आतां सांगता, आतां कॉमन, आतां व्हडलो हांवें सांगलें पळय, सामान्य वाणी न्ही गे. आमी चडावत सामान्य वाणी उलोवची. आतां कोणी येवन सांगता, ओळे वो त्या भावाक शुगर आसा काय म्हणटा. म्हणटा वय गे शुगर आसा गे. प्राय कितली? 40 वर्सां म्हणटात. 40 वर्सां म्हणटा आनी कितें म्हणचें? ओ 40 वर्सां कॉमन बात शुगर येवची. आमचें उलोवणें अशें. ओ ताका BP आयली कितली वर्सां? 45 म्हणटना BP येवची कॉमन बा, कांय व्हड ना, येवचीच ती. वो ताची दोळ्यांची दिश्ट उणें जाली. वर्सां कितली? 40 वर्सां उपरांत खंडीत वाक पूर्ण लागता बा. ताणें इल्लेशें उलोवचें. आमी आनी कितें ताका केदाळारी जिवीत उलया. 40 वर्सां उपरांत शुगर येताच. 50 वर्सां जाली BP येताच. आजकाल कॅन्सर पुरा कडेन आसा बाबा, चेक कर. ना, अशें उलोवंकूच नजो. हें उलोवणें येवंकूच नजो म्हणटा. आमी ते कंतार म्हणटा न्ही, जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय, उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय. केन्नाय कितें उलयचें जाता, जातलें, देव करता, करतलो, ताका सकत आसा. हेंच उलोवणें आमी उलयची. कोणाक आमी धैर्य दिवची. कोणाक आमी एपडी सांगलें आपल्या हॉस्पिटलांत वेतात, थोड्यांक पिडेस्तांक पळोवंक वेतात. कसो आसाय? बरो आसा. वैगी भलायकी कशी आसा? ना तशीच आसा. वैगी म्हजो एक शेजारी आसलो. इतली सेम पिडा गे वय, सेम पिडा. वय हॉस्पिटलांत आसलो. आतां कसो आसा? ना तो काल सरलो. बिलमो तो पयलींचो टेन्शनार आसा, ताका आनी इल्लें टेन्शन दिवन. ताच्या बदलाक कितें म्हणचें? जिवीत उलय. ना सायबा, म्हजोय एक इश्ट आसलो, अशें ते पिडा आशिल्ली, तो बरो जावन भायर आयला, तुंय भायर येतलें. जिवीत उलया. खंय गेल्यार आमी जिवीत उलयची. पळया, जाकोब कितें म्हणटा? जाकोबाच्या पत्रा वाचवरी 1:20-6 वाच. जेम्स चॅप्टर 1:26. आपूण भक्तिवन म्हूण लेखतात तसले मनीस असतीत. पूण आपली जीब दामून धरूंक ते नेणान जाल्यार जीब कितें करीचे खंय? आतां दामून धरची म्हणजे तोंडांत हात घालून अशें दामून धरची की आनी कशी? सांगा पळय म्हाका. नेगेटीव उलोवणें आसा पळय, तें कितें करचें तुवें? पॉझिटिव्ह मात्र भायर सोडीचे. नेगेटीव्ह कितलें आसा पळय तें दामून धरीची. तें जायना, तें जावचें ना, तो वाचना, हें पुरा तुज्या तोंडांतल्यान येवंकूच नजो म्हणटा. हें पुरा दामून दवर म्हणटा. कितलें नेगेटीव आसा पळय. काळोखाक संबंद जाल्लें उलोवणें आमी कितें करीची? दामून दवरीची. मरणाचें उलोवणें आसा तें आमी कितें करीची? तें दामून दवरीची. BP येतली, शुगर येतलें, कॅन्सर येतलें, पुरा मरणाचें उलोवणें हें येवंकूच नजो तुज्या म्हज्या तोंडांत. हें पुरा आमी कितें करीची? दामून दवरीचें म्हणटा. बदलाक आमचें उलोवणें कितें जायचें? देवाक साद आसा, देव करता, म्हज्या जेजूक साध्य आसा, तिका उठयलां, ताका उठयलां, तो म्हाकाय उठयतलो, हें उलयचें म्हणटा. देखून हें अस्खत उलोवणें आसा पळय, सामान्य उलोवणें, हें केन्नाय तुज्या आनी म्हज्या तान येवं नजो. प्रभावी उलोवणें उलया, सिद्ध उलोवणें उलया, भगवत उलोवणें उलया. जेजू बरी न्हिदला ना, मरो ना, तो उठतलो. आतां आमी जाल्यार पळया, आमी आतां मरण पावला म्हणटा तें मरण कितें न्ही? न्हिदल्या बरींच. पुनर्जीवनपण आसा की ना आमकां? आसा. आमी उठतल्या. तो एक जेजून एक धाकलोसो दिला तितलेंच. मरण म्हळ्यार कितें? विशेव म्हळ्यार न्हिदेंत आसा आमी तितलेंच. आमकां उठोवंक आसा की ना? उठोवंक आसा. बऱ्यांकी आसा, खोट्यांकी आसा म्हणटा पुनर्जीवनपण. बरें वेतले सस्तेक सूख बगूंक, खोटे वेतले सस्नाच्या उज्याक. हर एकल्यांकी आसा उठोवंक. देखून मोगाळ भोबळीना तुमची जीब कितें करा? दामून दवरा. कितें दामून दवरा? नेगेटीव उलोवणें, कोणाच्या विरोध उलोवचें आसा पळय, म्हज्या विरोध कितें उलोवचें, तें कितें करचें तुमी? उलोव नजो, बिलकूल उलोव नजो. म्हज्या विरोध एक सेवाका विरोध, कोणाय विरोध आमी उलोवंक ना.
ते पुरा दामून धरीचे. कितें वायट येता तें सगळें दामून धरीचे, बरें मात्र भायर हाडीचे. दिल खोलो फिर बोलो. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलें उडास आसा मू, चेहरा इंसान भूल जाएगा लेकिन आपका चरित्र कभी नहीं भूलेगा. चेहरा नहीं संभालो, संभालना है तो चरित्र को संभालो. चेहरा सड़ जाएगा, चरित्र आपको स्वर्ग में ले जाएगा. चेहरा आणि चरित्र दोनांमध्ये व्हडलें झूज आसा. आज लोक चेहरा फाटल्यान आसा, चरित्राचें कांय पडोन वचना. बाबा रिक्षान सकाळीं सांगलें न्ही गी ताणें, न्ही गी इगर्जेक वेतात पूण इगर्जेच्या भायर आसात. कोणाक मेळोंक वेतात? हां, चरित्र ना. सोबाय आसा, पयशे आसा, ग्रस्ती आसा, चरित्र ना. तुजें आनी म्हजें हें चेहरा आसा पळय हें उरना, पूण चरित्र तुजें आनी म्हजें उडा सुरता गी उरना. चरित्र आमचें बरें जायचें. हां, आतां वाच ते 26 वाच. आपण भक्तिवंत म्हूण लेखतात, आपण भक्तिवंत म्हण लेखतात, तसले मनीस असतीत. मनीस जायते असतीत, पूण आपली जीब दामून धरूंक ते नेणान जाल्यार ते आपणाकच फटयतात. आतां पळया तुमी 8 ते 4 वरां पर्यंत हांगा बसतात वय मू. भक्तिवंत वय गी न्ही, भक्तिवंत वय मू. पाद्र्या बाकी पाटी उलयनात, सेवकांकी पाटी उलयनात, कोणाकी पाटी उलयनात, भक्तिवंतच. दारा भायर वेतर थंय भक्तिवंत जायची. दारा भायर वचून भक्तिवंत जाय जाल्यार जीब कितें करीचे? चलो, दारा भायर भक्तिवंत जायचे जाल्यार आमी जीब दामून धरीचे, उलोवणें दामून धरीचे. जावंक पुरो कितें जोडणें जालां कितें करीचे? तें तेंच भायर येवंक ना. ते दामून धरा म्हणटा देवाचें उतर. ना जाल्यार आमची भक्त कांय उपकाराक आमचें उलोवणें देवदूतां बरीं जायची. कोणा बरीं? देवदूतां बरीं जायची. आतां मोरयेच्या विशयाक आमी येताना, मोरी लग्न जावना तिका वय मू. लग्न जायनासतना गर्भेस्त जाली वय मू. गर्भेस्त जाताना तिका इल्ली भिरांत आसली गी ना. कुटुंब आसा, समाज आसा, भिरांत आसा. भिरांत आसतना तिच्या आनी देवदूतां मदीं एक संभाशण जाता वय मू, उलोवणें जाता. देवदूतांचें उलोवणें कशें आसा पळोवया आमी. लुका सवांजेला वसवारी 1 वळ 30 आनी 4 तावन 30 आनी 7 आमी आयकुया. Luke chapter 1 verse 34 to 37 वाच. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी आंवकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नतीची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोनच्या भुरग्याक बागेवोन देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीन एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एक पुताक गर्भेस जाल्या आनी वांचडी म्हूण लेखलेल्या तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेंचें उलोवणें पळया. एक मोरी कसल्या परिस्थितींत आसा वय मू. हीन आनी कीळ परिस्थितींत आसा. काजार जावना, दादलो ना, लग्न ना, गर्भेस्त जाल्या वय मू. आतां आमच्या बरी आयल्ल्या मनशा लागीं आयल्यार आमी कितें म्हणटा आसल्या? थंय बांयत उड, न्हंयत उड, नाल्यार घर सोडून धांव म्हणटा आसल्या वय मू. देवदूत कशें तिका दय दितात पळया. देव येतलो, देवाची सकत येतली, पवित्रत्म येतलो, हें सगळें जातलें. परमोन्नत जल्मातलो, भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. कित्याक देवाक असाध्य म्हणलेलें. हें उलोवणें तुजें आनी म्हजें जायची. सिद्ध उलोवणें. हें उलोवणें कसली परिस्थिती आसूं दी. कितें म्हणचे? देवाक असाध्य म्हणलेलें कांयच ना. आमी काल भावार्थाच्या साक्षी विशयांत आयकलें न्ही. भाव रिक्षान सांगलें धैर्य. हें धैर्य कसली परिस्थिती जावं दी, तुका तें असाध्य जावंक पुरो, पूण देवाक तें साध्य आसा मोगळ. आतां तूं हांगा हांव सांगताय देवाक साध्य म्हणून. देवान करीजे गी नाका तें. तेका मजबूर जाला तो. आतां तुवें तेका मजबूर केलें. करीजेच. ताचें नांव घेता ताणें करीजेच. एक एक पडी एक एक परिस्थितीन तूं देवाचें नांव घेतना ताणें करीजेच पडटा. ताची पदवी दाखयचीच पडटा. सकत दाखयचीच पडटा. उडल तुमी ते उतार आयकलां न्ही. परतने पडी आयकुया. उलयतना कशें उलयची. एपेसकारांक बरयलें 15:10 वळ वाच. एपेस 6:10 वाच. निमाणे एक उतार. सोम्या सोवे रावोन तुमी बळवंत जाय जय. ताची पदवेदार सकतच तुमची सकत जाय जय. कोणा सांगात रावन बळवंत जायची? सोम्या सांगात रावंत बळवंत जायची. ताची पदवेदार सकतच आमची सकत. आतां आमचें उलोवणें कितें जायची? हांव म्हज्या सोम्या सांगात आसा. हांव सोम्या सांगाता
बळवंत आसा, हांव पदवेर आसा. म्हजेर कोणाची पदवी चलता? सोम्यांची पदवी चलता. म्हजेर सकत चलता. कोणाची सकत चलता? आमचें उलोवणें अशें आसा जी. हांव आतां रेतेरेक आयले आमी वय मू 4 दीस. आतां थंय आयतार आतां सोमा ब्रेस्तारा परत आमगेर कोणूय ना घरा. पेटे आसात, कोंगडां आसा, घरा आसा, जागो आसा, पुरो आसा. येवच्या पयलें अशें उबें रावलो, पुरा पळयलें अशें, सोम्या हो जागो तुजो, ही भुमी तुजी, ही वस्तू तुजे, हें घर तुजें, ही कुंकडां तुजी, हे पेटे तुजे, पुरा तुजें, तुजी जबाबदारी. हांव येता वरे तुवें राखाजी. हांगा तुजी पदवी चलता, हांगा तुजी सकत चलता, हांगा तुजें नांव चलता, हांगा तुजेर विश्वास दवरला, हांगा तुका महिमा जाता. हांव येता वरे तशेंच आसता गी आसना? थंय कोणाची पदवी चलता? कित्याक हांव कोणाच्या पदवे खाल आसा? अशें अशें घर सोडूंक भियेनाका, कार सोडूंक भियेनाका, आस्त सोडूंक भियेनाका, कितेंय तुज्या लागीं आसा सोडूंक भियेनाका. तूं सांग सोमी हांगा तुजी पदवी चलता, त्या जाल्यार कोणाची सकत ना थंय काळोवपाची. आज अशें उलोवणें जाय जें म्हजे भुरगे सोम्या सांगात आसा. हांव केदार उलयतना तुमकां सांगता न्ही की म्हज्या भुरग्याची वायट खबर केन्नाय म्हाका आयकूंक मेळना म्हणटा वय मू. कित्याक? म्हज्या भुरग्याचेर कोणाची पदवी चलता? सोम्यांची पदवी चलता. कित्याक? हांव सोम्याच्या पदवेक खाल आसा. म्हज्या भुरग्याचेर सोम्याची सकत चलता. कित्याक? हांव सोम्याच्या सक्तेक अधीन आसा. हांवें उलयतना अशें उलोवचें. सोमी म्हजे सांगात आसा, म्हजें बायल बळवंत सोम्या सांगता, म्हजे भुरगे सोम्या सांगता बळवंत, म्हजें कुटुंब सोम्या सांगता बळवंत, म्हज्या कुटुंबाचेर सोम्याचेर पदवी चलता, म्हज्या भुरग्याचेर सोम्याची पदवी चलता, म्हज्या जाग्याचेर घराच्या सोम्याची सकत चलता. पळया न्ही गी, असले उलोवणें आमी उलोवंक जाय. कुतंत्रे चलतात गे देवचाराच्यो. सकाळी आमी आयकलां न्ही अशें तूं सोम्याक महिमा दिताना तुज्या जिबेर देव आनी देवाचें धर्मशास्त्र आसतना कुतंत्र्यो चलतात गी. कांय इडे ना, कांय जागो ना, कांय इडे ना, कांय जागो ना. देवदूतान कशें धैर्य दिलें मरयेक? भियेनाका, देवाक असाध्य म्हणलें, ताका सरसंगती साध्य. हें आमचें उलोवणें जाताना देव मजबूर जाता, करचेच पडटा. जेरेमिया चॅप्टर 32:17 वाच. ते कितें म्हणटा पळय. जेरेमिया 32:17 वाच. हा हा. सर्वेस्परा देवा, तुवें तुजे वर्ते पदवेन आनी विस्तारल्या बावळ्यान आकाश आनी पृथ्वी रचलाय. तुका कितेंच असाध्य न्हय. कितें म्हणटा तो? जेरेमियाचें उलोवणें पळय. तुका कितेंच असाध्य? आतां असाध्य न्हय म्हणटा देव मजबूर जालो. कितें सांगल्यार करीचेच पडटा ताणें. उलोवणेंच पळया. तुका सरसंगती साध्य, तुका कितेंच असाध्य ना म्हणटा देवान करूंक पडटा की पडना? करचेच पडटा. पूण तुका आनी म्हाका ताचेर भरवसोच ना. आमच्या उलोवण्यांत भरवसोच ना, होपच ना. होपलेस उलोवणें आमी उलयल्यार एक एक पाटी पळया. बेजार करता आमी मागण्या घेता वय, रेतेरी घेता वय, इतल्यो शिकोवणी आयकल्यात वय, जाल्यार एक एक पाटी संवसारी मनशाच्या उलोवण्याक आमी शिरकता आमगे शिरकाना. आमी शिरकोन पडटा. ती उलयल्या बरी, ओ अशें गी, ओ तशें गी, तें जायना गी, साधना गी. आमी तेंच्या बरेंच उलयता मागीर. तशें जावंक नजो. आमी तांकां कितें दिवचें? धैर्य दिवचें. आमी तांकां सांगचें देवाक सरसंगती साथ दी, सोम्याक सरसंगती साथ दी. आमी तांकां धैर्य दिवचें. देखून आमची जीब आमी सांबाळीची म्हणटा. जाकोबाचें पत्र वचवर 3:8 वळ आमी आयकुया. जेम्स चॅप्टर 3:8 वाच. जाकोबाचें पत्र वचवर 3:8 वळ. तरी पूण जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक साध्य ना. एक उतावळी वायट ती मारेकार विकान भरलेली. ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसितांव आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्याच्या रचलेल्या मनशाक आमी शिरापतांव. आमी जायत्या फावटी हें न्ही गे, हें उतर आमी वाचता, जायत्या फावटी वाचलां जावंक पुरो, पूण आमी नियाळ करिना उतरांचो. आतां आमी कोणाय विरोध उलयता जाल्यार तो कोणाची रचना न्ही गे. पळया न्ही गे. आतां काल तुमी आयकलां, आजय आमी आयकलें, आमी देवा सगळीं देवाच्या सारक्याची आनी स्वरुपाची वय मू. हांव कोणाक दुरस जाता जाल्यार कोणाक हांव दुरस जाता? देवाच्या सारक्याक, देवाच्या स्वरुपाक हांव दुरसोन आसा म्हण आमकां आमी चिंतावंक. जिबेक कोणाय वरवीं सादू करूंक आतां, पूण म्हज्या जिबेक म्हज्या वरवीं जाता की जायना? तुज्या जिबेक आतां शिकोण जावन भायर वेतर तुमी म्हजे विशयी उलयतना चिंता, धाकल्याक उलयनात, उलयल्यात हांवें काय तुमच्या तोंडान हात घाल जीब धरूंक जाताय. पूण तुजी जीब कोणें सादू करीची? म्हजी जीब कोणें सादू करीची? हांवें सादू करीची. कोणाय वरवीं सादू करूंक जायना, पूण देवाच्या उतरा वरवीं म्हाका साद जाता की जायना?
ह्या वरवीं मात जाता मुगाळ भाव भयणानो आनी कोणाय वरवीं तिका सादू करूंक जायना. पूण ते एक उतार आसा, आमच्या दांतांक आमी इल्लो रेस्ट दिल्यार आमची भलायकी बरी उरता खंय. दांतांक इल्लो रेस्ट दिल्यार भलायकी बरी उरता खंय. जिबेक इल्ली रेस्ट दिल्यार जायत्यो लढाय झगड्यो उरतात खंय. आं जिबेक रेस्ट दी. आतां एक कडेन लढाय झगडे जाते आसा, कोणी तुका शेजारची उलयते आसात, तूं ओगो आसाय खंय ओगे आसाय म्हणचींत, मागीर झगडे रावता मू, क्लेश आसा गी, मागीर लढाय आसा गी, कितलें समाधान जालें पळय आमी ओगे आसतात. लढाय झगडे जावच्या वेळार जर तुका सादू करूंक येता जीब, मागीर तुका कोणीय चलोवंक जायना. आतां समाधान आसच्या वेळार पुरो समाधान आसतात वय मू. आतां हांगा कोणी उलयता ती तुमी, कोणी ना. आतां घरा गेल्यात 5 दिसा उपरांत, घरचीं कोणी उलयलीं, विरोध उठलो, त्या दळात जर तुका सादू करूंक येता जिबेक, भारी उणें न्ही गे अशें मनीस मेळचे, भारी उणें. त्या वेळार पुरो बिजूड जातात. अशें सादू करून दवरल्यार आमी कितें उलयता तें जातलें, आमी मागतना तें मेळटलें, आमी कोणाक भलायकी बसयता तें तांकां भलायकी मेळटली. मुगाळ भाव भयणीनो, बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गे सकाळीं, आमी ताणें संवसाराचो त्याग म्हणलेलें देवाचें उतर दिलें सकाळीं वय मू. ताणें म्हणलें न्ही गी, आमी सगळें करूंक जायना, आमी सगळें उलोवंक जायना, आमी सगळें पळोवंक जायना, आमकां इल्ली मीत आसा, इल्ली नीत आसा वय मू. आयकोना गी, ह्या उतरांक जिबेक इल्ली मितीन नितीन ती सांबाळतना सर बरीं कामां जातात. जाता ती जायना. आतां देव उलयलो पुरो जालें वय मू, आमी उलयलां कांय जाता गी, कित्याक जायना. आमी अर्थ नातली उलोवणें, उपकारापणांतलें उलोवणें आमी कितलें उलयता मुगाळ भाव भयणानो. उत्पत्तीचो बूक वचवर 1:3 वास. देवान म्हळें, देवान म्हळें उजवाड जावं, उजवाड जावं, आनी उजवाड जालो. उजवाड जालो. देवाक उजवाड बरो दिसलो. देवान उजवाड काळोखांतल्यान विंगड केलो. देवान उजवाडाक दीस आनी काळोखाक रात म्हूण नांव दिलें. हांव कितें सांगता म्हाका सगळो अवस्वर देवान कितें, देव कितें उलयलो तें जालें गी जावना. कितें जा म्हणलें तें जालें वय मू. सगळें जालें, बरें जालें गे वायट जालें, सगळें बरें जालें. तर आमी देवाची रचना वय मू, ताजें स्वरूप, ताज्या स्वरुपाची, ताज्या रुपाची जाल्यार आमी उलयची कितें उलयची. काळोखांतल्यान विंगड जावचेंच उलोवणें आमी खेदाळारी उलयची, उजवाडा विशयांतच आमी उलयची, बरेंच उलयची मुगाळ भाव भयणानो. देव काळोखा विशयांत उलयलो कितें ना, काळोखांतल्यान उजवाड विंगड जावच्या विशयांत तो उलयलो. पळया उतरांत एक अर्थ कसो आसा पळया. काळोखा विशयांतच देव उलोवन पडोवना थंय, जिविता विशयांत उलयलो, उजवाडा विशयांत देव उलयलो. आमी तेच प्रमाणे मुगाळ भाव भयणानो. जाकोबाचें पत्र वचवर 3:9 वास, 9 वास. ते जिबेन सोम्याक आनी बापाक आमी हरसितांव. तेच जिबेन पळया, सोम्याक आमी हरसितांव, बापाकी आमी हरसितांव. आनी तेच जिबेन, आनी तेच जिबेन देवाच्या सारक्यान रसल्या मनशाक आमी शिरापता. देवाच्या सारक्या रसल्या मनशाक आमी शिरापतांव. तेच तोंडातावन भायर सरता आशिर्वाद आनी सांगाता शिराप. म्हज्या भावा भयणीनो, अशें जावंक नजो सामानय जरीच्या एकाच तोंडांतल्यान गोड आनी कोडू उदक वळतावे. हे सामानय म्हणटा. जर आमी पळया आशिर्वाद उलयता, आशिर्वादाची वाट आमी विसरून काडला, तर मोगाळ भाव भयणीनो ह्या आशिर्वादांच आमी उराजी वय मू. कोणाय की शिराप आमी घालचो न्हय म्हणटा, शिराप घालूंक आमी वचूंकूच नजोच म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार आमी कोणायकी घाल्लो शिराप कोणाकी वेता गी ना, तो पाटी आमकांच येता मुगाळ भाव भयणीनो. देखून शिराप नाकात म्हणटा बायबल. ते कित्याक म्हळ्यार शिराप घालचें काम कोणाचें, मनशाचें की देवाचें, तें देवाचें. तेणें सुरवेरच पळया शिराप घाला देवान, देवाचें काम तें आमचें काम न्हय. आमी देवाचें काम करूंक वेचें बिलकूल न्हय म्हणटा. देखून कशें उलयचें. एपेसकारांक बरयलें पत्र वचवर 4:20-9 वाच. एपेजियन चॅप्टर 4:29-30 वाच. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं. उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात उलया. अशें आयकल्ल्याक तें बऱ्याक पडटलें. देवाच्या पवित्रत्म्याचें मन तुमी दुखय नाकात. कित्याक आमकां सुडका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर त्या सत्म्या वरवीं
देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. कितें उलयचे आमी 29 परतून आयकुया. कितें उलयची? पाड उतार पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सराना जावं. भायर सराना जावं. आतां एक आमकां उगडा सुराज्यानी मुखार वय मू पाड उतार येवन वचत कितें येयची? बरें येयचे, बरें उलयचें मोगाळ बाबा. आनी देवाच्या उतरां तितलें कांय बरें आसा गी? देवाच्या उतरां तितलें कांय बरें आसा गी? कांय ना. बरें उलयचें म्हणटा. कोणी उलोवंक आयले एक एक पाटी आमकां पुरा पाटी बरें मनीस मेळटा म्हण सांगूंक जाता गी? एक एक पाटी पाड मनीस मेळोंक पुरो. एक एक पाटी आमकां विरोध उलयतले मनीस मेळोंक पुरो. मेळनात गी? त्या वेळार आमी कितें उलयची? त्या वेळार आमी बरें उलयची. बरें लागीं आमी बरेंच उलयता. पूण एक एक पाटी बरें उलयनातले मनीस मेळटात ती आमची परिक्षा जाता न्ही गी? त्या वेळार आमी कितें उलयची? जावं परत तुका एकलो शिराप घालते आसा तुवें कितें उलयची? सुलाब गी? सुलाब न्हय वय मू. जावं परत आमकां एकलो पाड उलयता पूण त्या वेळार आमी कितें उलयची? बरेंच उलयची. पळय धाकल्या खातीर सांगता. आतां आमचें शिकोवण जाता जाल्या उपरांत कोणी आमचे भशेन कोणी उलयली खबर ना ब्रदर ती भयण अशी म्हणटली तो भाव अशें म्हणटलो वय गी चड चड सयपा ती मला समाज जातात. कितें कर आमी हेंच सांगायचे सोड सोड. एक दीस उलयतली एक दीस उलयतलो मागीर ती सदांय उलयता ते. मागीर आनी एक मॅटर मेळ्ळा तुमी न्यूज सांग पळोवन न्यूजवाल्यांक खंयचे आतां एक न्यूज मेळ्ळे ते हेडलायन्स वय मू. फाल्यां आनी एक कोणी बांयत उडलो मेळ्ळो ताका ही खबर उलयताय तो आमची अशीच गजाल. आतां म्हजे विशयी उलयतना फाल्यां आनी एकलो कोणी मेळ्ळो म्हाका सोडलें कोणा धरलें? देखून हांवें म्हणचें देवाचें उतर म्हणटा बरें उलया. आमच्या घरा शेजारा फाटल्या घरा अचानक लढाय उठता. अचानक झगड्यान जाता. आनी हांवें हाच्या पयलें सांगलें न्ही की आमकां आमच्या घरा शांती केदळ आहे. शेजाऱ्या घरा लढाय जाली म्हणल्यार आमच्या घरा घरा काले पळया कान ते वचून ते शेजाऱ्या घरा उठला गडबड लढाय झगडे. मागीर आमी आयकोनचे वगे रावचे. मागीर हांवें एक दीस ती आयली मावशी आमगेर आयल्या म्हणल्यार हांवें विचारलें मावशे कितें काल बुवारी आवाज आयकतलो? कितें करचें रे पुता बिरमो चिंतून तिका हांवें हाण घालें आतां ती म्हज्या विरोधूच उलयता म्हणून. अशें हर एक कडेन आसा पूण आमकां देवाच्या भुरग्यांक तें सहज जाल्लें न्हय. पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान हाज्या पयलीं आयकलां न्ही की तुमचें उलोवणें भोव वर्त्या देवाच्या धर्मशास्त्रा विशयान जावं दी. आनी आमचें उलोवणें कशें जायचें? देवदुतां बरी जावं दी. धैर्य दिवचें उलोवणें भियेनाका देव आसा. हे आमचें उलोवणें कशें जायचें म्हणून आमी आयकलें दावीद राया बरी म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा तो तुका म्हज्या हातांत घालतलो आनी हांव तुजी गोमटी म्हळ्यार दुस्मानाचो नाश करचें. आतां आमी गोमटी कातरूंक वचचें न्ही. तें एक धाकल्या खातीर आमकां बरयलां. दुस्मानाक कशें आमी जैत व्हरयत म्हूण बरयलां वय मू. ल्हान भुरगो जाल्यार उतरां भुरग्याची गी न्हय. उतरां जाणट्याची तो उलयता भवार्थाची उलयता धैर्याची उलयता देवाक सांगाता धरून उलयता मोगाळ भाव भयणीनो. अशें बरें उलयतना बरो देव आमकां कितें करता? बरेंच करता. आमी हेरांक उलयतना बरेंच उलयची. ते हिंदींत एक उतार आसा ना अधिकार से ना हत्यार से इंसान का दिल अच्छे अच्छे शब्दों से जीता जाता है म्हणून. एक मनशाचे तुमी अधिकार चलया तो आयकना न्ही गे. एक हत्यार दाखया तो आयकना. मोगाची उतरां उलय तूं. थोडीं भुरगीं तुमी जाणात मग थोडीं इतलीं भुरगीं हट्टी आसतात काल्याकी आयकनात. हांव ल्हान भुरगो आसतना कृष्णामुर्ती म्हणून एकलो आसलो. हांव 8ನೇ क्लासींत आसतना कृष्णामुर्ती म्हणून एकलो आसलो. आतांय आसा. आतां ब्रह्मावर गव्हर्मेंट हॉस्पिटलाचो ड्रायव्हर ते 108 ॲम्ब्युलन्स आसा पळय ताचो ड्रायव्हर जावन आसा बारीक. आतांय मेळटा म्हाका. कृष्णमुर्ती इतलो रागिश्ट म्हणल्यार आसा पळय. टिचरीन ताका मारल्यार तो वापस टिचरीक मारतलो. टिचरीन ताका आतां डस्टर उडयलो म्हण चिंता तो डस्टर धरून पाटी उडयतलो तिका. लास्टाक बसयतलो लंबा सुल्लो. तो समजोंक समजना तो कितले टिचर ताका मारूंक येतलो तोय मारतलो डस्टर तोय उडयतलो. मागीर आनी एकली टिचर येतली लुसी टिचर म्हणजे क्रिस्तांवांची टिचर आसली. ती टिचर येवन कृष्णमुर्ती आगे माडबार्द मगा ही अशी मोगान ताका पोटलो धरून हें करताली पळय तो ओगे बसतलो येवन. आजून म्हाका उगडास आसा तिच्या त्या लुसी टिचरीच्या बऱ्या उतरां वरवीं तो समाधान जातलो परतू. ही टिचरीच्या रागा वरवीं तो समाधान केन्नाय जावना. रागिश्ट एका वेळार पूण मोगाळ भाबडीन आमचें उतार बरें आसल्यार मुखल्याचो राग आमी थंड करूंक जाता की जायना.
आमच्या उतरावरवी मुखल्याचो राग, आमच्या उतरावरवी मुखल्याचो क्रोध शांत जाता. जायते पडे तुमकां तो अनुभव जाला जावंक पुरो. पूण मुखलो रागार आसा, तूंय रागार जाल्यार तो द्वेशान भरला, आमी द्वेशान भरला. ताजे लगीं क्रोध आसा, आमी क्रोधान भरल्यार ताका आनी आमकां कांय फरक आसा ना वय मू ना. देखून आतां वाच बरें पाडूता तुमच्या तोंडांत येना जावं दी. उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया. पळया तुमी पोर आयतारा सांजेर आयल्यात वय मू. आतां ब्रेस्तारा दनपारा एक आसतात. हर एक उलोवणें, हर एक उतार तुमच्या उपकाराक पडचें वयगी न्ही, म्हज्या उपकाराक पडचें वयगी न्ही. 10 करोड दिल्यार मेळात गी खंय म्हणी सांगा न्ही. कितले करोड दिल्यार ही उतरां तुमकां मेळटीत गी, ही जाणवां, ही मोतयां, ही फळां आमकां मेळटीत गी. मेळनात मोगाळ भाव भयणीनो. काल हांवें सांगलें न्ही की 25 वर्सां शिकोवन 25 वर्सां बिजनेस करन 80 वर्सां जी येयल्यार आमकां हें इतलें बरेंपण मेळटा गी. खंडीत मेळना मोगाळ भाव भयणीनो. पळया न्ही आमी एक आतां धर्मांत आसा. आमच्या धर्मांत कितें म्हणटात, मेल्या उपरांत सर्ग म्हणटात वय मू. पूण आतां आमकां हांगा कितें म्हणटात, जीव आसतनाच जीव आसतनाच देवा सांगाता जीव सांगतात गी सांगनात. हें तुमकां आतां कळीत जालां गी जावं ना, मरणाक राखूंक आसा गी बिलकूल ना. जियेतनाच देवा सवें. देखून हांगा म्हणटा बरें उलय, उपकाराक पडचें उलय, जिवीत उलय, उपकाराक पडचें उतरां उलया. आतां हर एक हांगा शिकवणदार येता वय मू. कितलीं उतरां उपकाराक पडचीं आसात गिनात आमच्या जिविताक. कितलीं म्हळ्यार हर एक उतार उपकाराक पडचेंच. खंयचें उतार तातूंत व्यर्थ ना. व्यर्थ आसा गी एकच एक उतार व्यर्थ ना. मागीर मुखार अशें आयकल्ल्यांक तें बऱ्याक पडटलें. पाद्र्याबान सांगलां न्ही गे हाच्या पयलें उलयतल्यान अशें उलय जे की आयकतल्याक आणकी आयकया म्हण जायची. आनी देखून बरें उलया, जिवीत उलया, उपकाराक पडचें उलया. आनी मुखार देवाच्या पवित्रत्म्याचें मन तुमी दुखयनाका. सकाळीं तुमी पाद्र्याबाची शिकवण आयकला, हांवें मदें मदें हाडून कित्याक वेळ पावना देखून. आतां आपल्या देंवचाराचें कुतंत्र वय मू. देंवचाराक इडें दिवचें कोणें आमच्या उलोवण्यान मोगाळ भाव भयण्यान. जेन्ना आमी नॅगेटीव उलयता पळया, अस्कत उलोवणें उलयता समजा, त्या दाडा ताका कितें मेळटा, इडें मेळटा आनी तो रिकता. तूं देवाचें नांव घे, सोम्याचें नांव घे, ताची पदवी घे, सकत घे, ताचे मुखार तो येता गी, तो घेवन येता गी, ताका रिगोवंक जाता गी, कुतंत्रे करूंक जातात गी ताका ना. देखून आमच्या उलोवण्यांत आसा. तूं सोम्यांक धरून उलय, पदवी धरून उलय, सकत धरून उलय. काळोखाची पुरो सकत ताच्या अधीन, ताका शरणां येता. आनी मुखार कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा, आमकां सुटका दिवंक आसा. त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावचे गतीर त्या सत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. एक दीस पवित्र आत्मा आसा पळय, तुका आनी म्हाका सुटका दिवंक आसा गी ना, ह्या संवसारांतल्यान व्हरूंक आसा गी ना. त्या दीस सांगतलो हळे, ह्या भावान जीब दामून दवरला, ह्या भयणीन जीब सादू करून दवरला, धर्मशास्त्राचे मात्र उलयला, उपकारा पडचे मात्र उलयला, सोम्याक मात्र महिमा जाला. एक दीस पवित्र आत्मा साक्ष दितलो तुज्या आनी म्हज्या उलोवण्यांची. एक दीस साक्ष दिता, ही देवाची भयण, ही हो देवाचो भाव. आमकां पुरा हांवें एपडी सांगलें न्ही की पुरा रेकॉर्डिंग आसा. एक दीस आमची गुपित्त चिंतना उलोवणें कितें आसा पळय, फाटल्यान उलयलें. एक दीस पुरा कितें करतलो सोमी 70 mm स्क्रिनार घाल दाखयतलो, बसा पळया म्हणून. पुरा आसा, पुरा हांगा काले तशी नोट जाते आसा. हर एक नोट करते एकलो आसा. सांगतात ही वणटी गोरेक आनी एकलो दुस्मा तुमच्या फाटी कत्त लागून आसा काय, तो कितें उलयतात, चिंतात, पुरा आसा, रेकॉर्डिंग जाते आसा. देखून त्या पवित्रत्म्याचें मन तुमी केदाळार दुखय नाकात म्हणटा. आमच्या जिबेर आमी देवाक खुशी करयेत, आमच्या जिबेरच सगळें आसा मोगाळ बाबडीनो. देखून हाच्या मुखार आमी कितें उलया, जिवीत उलया, बरें उलया, धर्मशास्त्रा विशयांत उलया. आनी जेजू विशयांत उलयतना कोण हजर जाता, ते उडास दवरा. केन्ना तूं जेजू विशयांत उलयताय, आत्म्या रुपार तो हजर आसतलो, तो तुका सकत दितलो, सांगात दितलो वय मू. आनी मुखार पवित्रत्म आमचें उलोवणें, जिबेचें नियंत्रण आमी ताज्या हातान दिवया. चिंतून आमी उलोवया आनी उपकारा पडचें उलोवया, जिवीत आमी उलोवया. तो सोमी सदांकाळ आमच्या सांगात आसतलो. हें भाग देव आमकां सगळ्यांक फावो करून दी म्हण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. आमेन.